मग सगळ्यांक खबर आसा की 25 मे 2011 जे बाळ्ळे हांगा आंदोलन जालें, जे आपल्याले घटनेनुसार जे अधिकार मेळपा जाय हाजे खातीर, आनी त्या आंदोलनाक आमचे स्वर्गीय मंगेश गांवकर आनी स्वर्गीय दिलीप वेळीप यांचे बलिदान जालें. आनी हेंचे बलिदान आमच्या एसटी बांधवा खातीर जाल्लें आसा, अधिकारा खातीर जाल्लें आसा. आनी म्हणून आमी 25 मे हो प्रेरणा दीस म्हणून आमी तांचो उगडास करतात. अंदूचो हो 14वो प्रेरणा दीस आसा. पयलो प्रेरणा दीस 25 मे 2012 पणजीचे आमचे आझाद मैदान जे स्मारक आसा थंयच्यान सुरवात केली. आनी तेन्नाच्यान हो कार्यक्रम हो स्मृती दिन आमी पाळटात. ताजे नंतर आमच्या त्या संघटनेचे आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर यांचे सहकार्यान कांय वर्सां पयलीं सुरवात जालो. आनी आज ह्या कार्यक्रमाक सरकारी स्वरूप प्राप्त जाल्लें आसा. कारण डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर आदिवासी कल्याण खातें आनी आमची उटा संघटना यांच्या संयुक्तपणान हो कार्यक्रम, यंदाचो कार्यक्रम राजीव कला मंदिर फोंडा हांगा सकाळच्या 10 वरांच्यान सुरवात जातलो. दर वर्सा आमी वेगवेगळ्या भागांतल्यान करतात. ह्या जाग्यार आमचे ट्रायबल पॉप्युलेशन चड आसा. कार्यक्रमाचे प्रमुख गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री, त्याच बरोबर समाज कल्याण खात्याचे मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आसतले. फोंडाचे स्थानीक आमदार आनी गोंयचे कृषी मंत्री श्री रवी नाईक हे आसतले. उटा संघटनेचे पदाधिकारी आनी त्याच बरोबर गोंयचे कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री श्री गोविंद गावडे हे आसतले. आमचे आमदार, ट्रायबल आमदार श्री गणेश गांवकर हे सावड्डी मतदारसंघाचे आमदार आसात. श्री अंथनी वाज हे कुठ्ठाचे आमदार आसात. त्या शिवाय ST/SC आयोगाचे अध्यक्ष दीपक करमळकर, ST कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन आदले आमदार श्री वासुदेव गांवकर, तसेच सेक्रेटरी ऑफ द ट्रायबल वेलफेअर सुनील अंचिपाका IAS हे आमचे गेस्ट असतात. कार्यक्रमाची सुरवात खबर आसा की 20 दशक महोत्सव आमी परवरी हांगा जेन्ना 10 नोव्हेंबराक मोठ्या 25,000च्या उपस्थितीत जेन्ना आमी साजरे केले, त्या वेळार आमी एक CD दाखयल्ली जिचें नांव आसा आक्रोश. जेतूंतल्यान ह्या उटा संघटनेचे आतां पर्यंतचे काम, प्रामुख्यान बाळ्ळीचे आंदोलनाचो जो एक ठळक अशें वैशिश्ट, हेजे सुद्दां सकाळचे 9:30 वरांचेर आक्रोश ही दाखयली वयतली. ही CD आसा. आनी पारंपारीक पद्दतीन आमची नमन पद्दत जी आसा, त्या नमन पद्दतीन ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जातली. आनी आमी आमच्या अपेक्षे प्रमाणे दर वर्साक ही उपस्थिती आसा. म्हणून वर्साक सुद्दां पोरुच्या पेक्षा जास्त उपस्थिती आसतली. कारण ह्या वर्सा आमी चड अशें टार्गेट केला युवा, महिला, विद्यार्थी, त्याच बरोबर जे सरकारी नोकर आसात. कारण आयतार पडटा, 25 मे आयतार पडटा, सगळ्यांक हो प्रिय दीस आसा. आनी शिवाय गेल्ले अनेक वर्सां ट्रायबल डिपार्टमेंटा मार्फत योजना घेतले बेनिफिशरी आसात. ST कॉर्पोरेशनाचे बेनिफीट घेतले आसात. हे हांकां सुद्दां आमी उलो मारलो आसा की तुमी आज किंवा जे सरकारी नोकर आसात, भरती जाल्ले आसा, प्रमोशन मेळ्ळें आसा, ह्या सगळ्यांनीच एक आपल्यालो अर्ध दीस मंगेश आनी दिलीपाच्या स्मरणाक तुमी हजर रावचे. तेव्हा आमी तांकां संपर्क केल्लो आसा. आनी आमी आज ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान सुद्दां आव्हान करतात, जेणे जेणे ह्या
ST समाजाचो फायदो घेतलो आसा तांणी आवर्जून ह्या कार्यक्रमाक हजर रावचे, कारण जे 2011 नंतर बाळ्ळीच्या आंदोलनात जे आमचे बलिदान करपी जे आसात युवा आसले तांचे नंतरच सगळी योजना सुरवात जाल्ली आसा. आणि ह्या कार्यक्रमाच्या वेळार सुद्दां एक वेगवेगळे गव्हर्मेंटाची योजना जी आसा ताजे सुद्दां एक बुकाचेर ताजे सुद्दां एक पॅम्पलेट आसा ताजेय बी माननीय जे मंत्री आसात गेस्ट आसात तांच्या फाटल्यान उद्घाटन जातलें. अनेक योजना आसात त्या योजनाचो सुद्दां हांगा रिव्यू घेतले, काही सजेशन आसतात त्यो सजेशन घेतले. असो एक चर्चात्मक सुद्दां एक भाग आसतो. दर वर्सा आमी ह्या समाजातले बरे काम करपी अशे 4 जाणांचो प्रज्ञावंत असो पुरस्कार दितात. तातूंत स्पोर्ट्स आसता, सोशल वर्कर आसतात, प्रगतीचे शेतकरी आसात, अशे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम करपी अशे 4 जाणांचो गौरव करतले. ताजी नांवां शॉर्टली त्या दिसा आमकां कळटली. आतां गोंयांत ट्रायबलची लोकसंख्या सादारण 12% आसा. इतलो मोठो समाज आसा आणि 20 वर्साच्या निमित्तान आमी सादारण हो म्हणजे 11 तालुक्यांतल्यान 12 पैकी 11 तालुक्यांत पेडणे आमचे तितले चडशे ना, समाज बांधव ना. ह्या 11 तालुक्यांत आमी आयडेंटिफाय ल्हान ल्हान जे वाडे आसात त्या वाडे आयडेंटिफाय केल्ले. जवळ जवळ 750 इतले ल्हान मोठे आमच्या संकल्पनेचे आमचे युनिट आसा वाडो. कारण हे ट्रायबल लोक अशे ग्रुपान रावतात, म्हणजे वाड्यान रावतात. अशें गेल्ले फावटी आमी जवळ जवळ 650 वाड्याचेर आमचे 650 वाड्याचेर आमचे बैठका जाल्ली, एक जागृती जाल्ली आसा. आज उटा हो एक ब्रँड तयार जाल्लो आसा. उटा विशीं उटा कडच्यान सुद्दां अनेकांच्यो अपेक्षा आसात. जशे आमच्यो अपेक्षा सरकारा कडच्यान आसात तशेंच लोकांच्यो अपेक्षा सुद्दां सरकारा बरोबरच उटा ह्या संघटने कडेन संघटनेचे सुद्दां आमचे प्रश्न फुडें व्हरचे. हेजे अनेक तरेचे अश्यो आमकां सूचना येतात आनी मोठी अपेक्षा आसा. आतां हालींच आमचे कांय ज्यो समस्या आसात, प्रामुख्यान मेजर समस्या आसात, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत हालींच 2 दिसां पयलीं आमचे श्री अंतर सिंग आर्या हे नॅशनल कमिशनाचे प्रेसिडेंट आनी त्याच बरोबर बाकीचे 3 मेंबर आसतात. जे फूल कमिशन गोंयांत आसतले. गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांनी तेंच्यांनी विजीट केली. वेगवेगळ्या समाजा खातीर काम करपी आसा ते संघटना बरोबर तांणी चर्चा केली. सरकारी ऑफिसर आसात तांचे बरोबर चर्चा केली. गोंयचे आमदार मंत्री आसात तांचे बरोबर चर्चा केली. आनी एकंदरीत गोंयच्या ST बांधवाच्यो ज्यो समस्या आसात त्यो समस्या ताणें जाणून घेतल्या आसात आनी ताची प्रेस घेवन सुद्दां सांगलेलें आसा की हो रिपोर्ट आमी राष्ट्रपतीक सादर करतले आनी पार्लमेंटाक सादर करतले. सो आमचे वतीन सुद्दां आमी काही मागण्यो, प्रमुख मागण्यो आमी ह्या कमिशना मुखार दवरल्यो आसात. तेजो उल्लेख आमी डिटेलिंग न करनासतना सांगतात की प्रामुख्यान पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आज पार्लमेंटाक आसा तेजी चर्चा जाली पण ते पास जालां. हेवूय सुद्दां तुमी जाता तितले आयोगाच्या मार्फत सुद्दां तुमी सहयोग करचो आनी हे एक पास करून घेवचे. त्या बरोबर आमचे फॉरेस्टाच्यो कांय जमनी आसात त्यो सुद्दां वतात. सादारण 10,000 इतले प्रकरणां आसात. तेव्हा तेजें आमी निवेदन दिल्लें आसा. ह्यो सनद तांकां जाता तितले बेगीन मेळच्यो. कारण सगळ्यांक खबर आसा की ट्रायबल लोकांचो आनी एग्रीकल्चर आनी काजू हे जे आसात तांचे कडेन कनेक्शन आसा. आनी म्हणून हे एक तेंचे माथ्यार आसलें टेन्शन, फॉरेस्टाचें टेन्शन जाता बेगीन हो आमी विशय तांचे मुखार दवरलो आसा. शेड्यूल्ड एरिया गोंयांत ना त्यो डिक्लेअर जावचो जेणे करून केंद्र सरकाराचो सुद्दां फंड येवपाक शकता. मागीर आमचे अजुनूय बॅकलॉग आसा. हो बॅकलॉग सुद्दां पूर्ण बेगीन जावचो ताचे खातीर एक स्पेशल ड्रायव्ह करचो ह्यो मागण्यो दवरल्यो आसा. तशेंच आमचे ट्रायबल भवन हे जे पर्वरी जावपाचें आसा तेवूय पेंडींग आसा. कारण ट्रायबल भवन आमच्या केंद्र म्हणजे
सेंटर जाग्यार जर पणजे सारखे आसत तर बरो आसता थंयसर हॉस्टेलाची फॅसिलिटी आसा भुरग्यांक शिकपाचें आसा प्रॉब्लम्स देऊन एक स्थानिक प्रश्न सुद्दां आमी त्या कमिशना मुखार दवरले आसा आनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा ज्यो ज्यो गोंयची समस्या आसात तातूंत सुद्दां म्हणले कडेन आसा एसटी लोकांचेर जमीन सुद्दां आसपाक जाय अशे अनेक तरेचे जे विशय आसात जे आमकां त्रास जातात ते सगळे त्या निविदांतल्यान आमी दिल्ले आसात आनी म्हणून गोंयच्या सगळे एसटी बांदवांक आमी उलो मारतात की 25 मे जो आयतार पडटा राजीव कला मंदिर फोंडा आमी हांगा 10 वरांचेर तुमी मोठ्या संख्येन हजर रावचे आनी हे जे आमचे पेना दिसा हो तुमी यशस्वी करपा खातीर योगदान दिवचें हें आसा हो असो आमी उलो मारता आमची संघटना खंयच्याय समाजाक टीका करना आपापल्या गोंयांत सर्व धर्म समभाव म्हणटा सगळ्यांक हांगा रावपाचें स्वातंत्र्य आसा तशेंच आमी फक्त आमचे अधिकारा खातीर ही जागृती आनी ही चळवळ सुरू केल्ली आसा तिचा सादारण आज 2004 साकून एसटीचो स्टेटस मेळ्ळे नंतर 2004 आमी सुरवात केल्ली न थकता न थांबता ह्या संघटने उठा संघटनेचें काम चालू आसा.